तुझी सोशी आयल्या दोनिया मोसो तुझी मागूंक आमकां आयको तुझा सोमेस्ताची दोहीन बाकोय गरज आमची आयको तुझा सोमेस्ताची दोहीन बाकोय गरज आमची तुझी सोशी आयल्या दोनिया ओपून तुका मोयमारका घालून ओदोर देवा तुजी सोमेस्ताचेर गाकुतीची घालून ओदोर देवा तुजी सोमेस्ताचेर गाकुतीची बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन. आमचे पासत खुर्सार मरून पुनर्जीवन जालेल्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आयच्या तिसऱ्या नोवेनाचो विशय दुसऱ्यांक सोमसून बोगसोने दिवंक आमचेशी राव जेजू. सोमजिकाय हें एक पवित्र आत्म्याचें देणें. सोमजिकाय आसल्यार बरेपण एका मनशाच्या जिवितान येता. बोगसोने दिवप घेवप एका क्रिस्तांव मनशाची गिरेस्तकाय. तर आमचें मन काळीज शांत कोर आनी चुकलेल्यांक बोगसूंक सोमजीक काळीज दी म्हूण ह्या नोवेनांत मागुया. आनी भाव भयणीनो, जायते फावट दुसऱ्या थाय आमी सोमजीक जावंक ना, सोमजीकाय दाखोवंक ना आमी. ह्या वेळार ह्या आनी हेर चुकीचें बोगसणें देवा लागीं आमी मागुया. सगलीं बरोबर हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सगल्या देवाच्या बरेपणा पासत देवाक आमी दिनवाशी जावुया आनी बरोबर ताचें बरेपण ओळखून घेवन आमच्या देवाक आमी महिमा दिवया. सगलीं म्हणून महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या आनी थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शेळये, तूच संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय
आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आयच्या ह्या तिसऱ्या नोवेनांत सांतानाचे मजतीन आमी मागता जॅक सांताना फेर्नांडीस आनी ताचे फामिली पासत देवान ह्या आमच्या भावाचेर आनी ताचे फामिलीचेर भरपूर आपलो आशिर्वाद घालूं, सदांच तांकां एकवटान मोगान समजिकायेन जिवंक आदार दिवूं हें आमचें मागणें. तशेंच मागूंक लायलाय जल्माचो दीस मनयता जेरी मास्कारेनस. देवान ह्याय आमच्या भावाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. तशेंच ह्या मिसांत आमी मागता कोमडा तोडे रावतल्या सगल्या भाव भयणी पासत, दोरेका कुटुंबा पासत. युट्यूबार्थान जायतीं भाव भयणां ह्या मिसांत वांटो घेतात, तांचेय पासत आमी मागता. सगल्या आमच्या फिरगोसकारा पासत मागता. सांतानाचे मजतीन देवान ह्या आमच्या गांवचेर सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. तशेंच परदेसांत आसलेल्या सगल्या आमच्या भाव भयणीक देवान राखूं आनी सांबाळूं. देवा, तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. अदीक अदीक तुजी काकूत आमकां दाखय आनी आतांच थावन आमचें काडीस सदांकाल तोखतेल्या देण्याचेर दवरच्याक, सोरतेल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलून व्हर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो बापा तुजे थंय जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी बाल शालिशातावन कोण एकलो मनीस प्रथम फळाचे उंडे, जोवाचे 20 भाकऱ्यो आनी गोट्यां सयत कोरवीं कोणसां घेवन देवाच्या मनशाक दिवंक आयलो. एलिसेवान म्हणलें, तें लोकांक खावंक दी. पूण ताच्या सेवकान परतिपाळ केलो, 100 दादल्यांक हांवें कशें वांटून दिवं? ताणें आनीक एक पावट सांगलें, तूं तें लोकांक दी, कित्याक सर्वेस्पर अशें सांगता, तीं खातलीं आनी आजून उरतलें. ताणें तांकां वाडलें आनी खावन जातोच सर्वेस्परान सांगलोले प्रमाणें आजून उरलें. देवाचें उतोरें. देवाचें उतर. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी हे पोरी. तुजो सोदोळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी करताय. सगलीं म्हणुया. तुजो सोदोळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी करताय. तुवें रोचलाय तें सोगलें, तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजें बोग तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटेची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. म्हणुया. तुजो सोदोळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी करताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसण दिताय. तुजो सोदोळ हात उगडून वांट्टाय आनी सगल्या रोचनाक दादोशी करताय. म्हणुया. तुजो सोदोळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक कोऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. म्हणुया. तुजो सोदोळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी करताय. बायग्योन पालोवन एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव सैमाचो कैदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्याक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच कालतीं जायात.
दुलोब आनी सोंसणीकायेची एकामेकाक मोगान सोसात आत्म्यान दिलो एकवोट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात तुमकां आपयलां तेन्ना एकाच बोरवोशान तुमकां आपयल्यान तशेंच एक कूड आनी एक ओतमो आसा एक सोमी एक बावाड एक स्नान एक देव सोगल्या वयर सोगल्या भितर आनी सोगल्या सोवें आसा तो सोमेस्ताचो बाप देवाचें उतर हें देवाचे उडकार सोगले उडगाराक उबी रावया Soy Vespora, soy Vespora, soy Vespora, soy Vespora. एक वोड प्रवादी आमचे मोदें उपजला आनी देव आपले पोरजेक मेळूंक आयलो Soy Vespora, soy Vespora, soy Vespora, soy Vespora. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे हे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू गालिलेयाच्या व तेबेरेसाच्या दोर्याची पोलतोडी गेलो आनी लोकांची उरपोंज ताचे फाटल्यान गेली कित्याक पिडेवंतां खातीर ताणें केल्ल्यो खुणां ताणें देखलेल्यो जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाती थंय बसलो जुदेवांची पासकांची परब लागीं पावलेली आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपोंज आपणाशी येता ती पळयोवन ताणें फिलिपाक म्हटलें ह्या लोकांक खावूंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उंडे घेवंक जायत ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हटलें कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो फिलिपान ताका जबाब दिलो एक एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे तांकां पावचे नात ताच्या शिसा मदल्या एकल्यान आंद्रे सिमांव पेद्रूच्या भावान ताका म्हटलें हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासड्यो आसात पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता जेसून म्हटलें लोकांक बसयात ते सुवातेर जायते तोंड आसले म्हणटोच लोक बसलो दादलेच सुमार 5,000 आसले तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलेल्यांक ते वांटले तेच परी मासड्योय वांटल्यो तांकां जाय तितलें वांटून दिलें आनी ती दादोशी जातोच ताणें आपल्या शिसांक म्हटलें कुडके उरल्यात ते एकठांय करात कांयच इबाड जावं नये देखून ताणें खावून जातोच जोवाच्या 5 उंड्याचे उरलेले कुडके एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो ही ताणें केल्ली खुणां लोकांक देखली तेन्ना ताणें म्हटलें संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबावा विरेत होच तो ती येवन आपणाक बोडान व्हरूंक आनी राजा करूंक सोदताली म्हणून जेजू जाणो आसलो देखून तो कोडसरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता भाव भयणीनो आयचो विशय आमकां दुसऱ्यांक समजूंक आपयता
दुसऱ्यांक आमी सजमतांव गाय आमकां समजिका आसा गाय आसा जाल्यार कित्याक आसूंक जाय आमी दुसऱ्यांक समजूंक केन्ना आनी कशी पावतात हें आयज देवाचें उतर आमकां सांगता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू 5,000 आनी अदीक लोकांची भूक मारता. बाबडीनो, आमचे मनशाचें चिंतप धाकटुलें, देवाचें चिंतप व्हडलें. आमचें मन धाकटुलें, देवाचें मन व्हडलें. आमचें उलोवप थोडें धाकटुलें, पूण देवाचें उलोवप मोटें. आमची चिंतनां खूब बारीक आसात एकामेका विशीं, पूण आमचे विशीं देवाची चिंतनां बरी मोटीं आसात. जेजू इतल्या लोकांची भूक मारता. फिलीप धाकटुलें चिंतप ताचें. जेन्ना जेजून ताका म्हटलें, जेजू हें म्हणटा, तांकां समजून लोकांक समजून ह्या लोकांक भूक लागल्या. ही समजिकाय ही देव दाखयता. ह्या लोकांक खावूंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उडे घेवंक जायत. जेजून हो प्रश्न केलो फिलिपाक. आनी फिलीप कितें म्हणटा, एक एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनाराचे उंडे पावचे नात. 3 आडकोडी जेजू मुखार तो हाडटा. धाकटुलें चिंतप ताचें. फिलिपाचें धाकटुलें चिंतप. पयली आडकोड म्हटल्यार एक एकल्याक इल्लोसो उंडो पडटलो जाल्यार इल्लो इल्लो पावचें ना. हें इल्लें इल्लें आसा तें कशेंच पावचें ना. लोक जाय तो आसा, जाय तो लोक आसा, इल्लेंशें पावपाक ना. ही एक आडकोड. दुसरी आडकोड म्हटल्यार आतां आमी उडे हाडूंक गेले जाल्यार ही एकसुरी सुवात. एक सुरे सुवातेर कांय आसपाक ना. आनी खंय आमी गेले ग्रामांनी गांवांत गेले जाल्यार इतले आमकां उंडे दिवपी बेकस पोदेर आसचे ना. तिसरी आडकोड म्हटल्यार 200 दिनाराचे उंडे पावचे नात. 200 दिनार जेजूच्या काळार 200 दिनार म्हटल्यार 6 म्हयन्याचे पागार. 6 म्हयन्याचे पागार 200 दिनार. हे दुडूय पावचे नात. म्हणटकूच सुवात आसा एकसुरी, उंडे दिवपी पोदेर आसचे नात. दुसरें म्हटल्यार कितलें हाडलें जाल्यार लोकांक ते पावचे ना. लोक चड आसा हिसपा भायर. आनी तिसरें म्हटल्यार पयशे पावचे नात. 3 आडकोडी धाकटुलें चिंतप. बाबडीनो, जेजू कितें करता? तुमचे कडेन कितें आसा जाल्यार हाडून दियात म्हूण सांगता. मनशा कडेन आसा तें सगलें देवाचें देखून आनी देवाचें देखून त्या मनशानूच देवाक दिवंक जाता. जनावरांच्यान जायना, खंयच्याच वस्तूच्यान दिवंक जायना, झाडाच्यान जायना. फकत मनशाच्यान देवा खातीर कितें करूंक जाता. फकत मनशानूच देवाक कितें दिवंक जाता. आनी ह्या खातीर बाबडीनो, हांगासर कोडेकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासुळ्यो आसात म्हणून सिमा पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगता. पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता? ताची आडकोड, ताचेंय चिंतप. पूण देवाचें चिंतप व्हडलें. जेजून म्हटलें तें हांगा हाडात. आनी जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलेल्यांक ते वांटले. जेजून पयलो देवाक दिनवासलो. देव हें काम करतलो. बाबडीनो, आमी देवाक दिनवासता केन्ना? आमकां मेवल्या उपरांत. मागलेलें मेवल्या उपरांत आमी देवाक दिनवासता. जेजू मागलेलें मेवचे आदींच बापाक दिनवासता. इतलें आमचें चिंतप बारीक आसा. आनी बाबडीनो, उपरांत कितें जालें तें आमी जाणाव. जेजून सगल्या लोकांची भूक मारली. सगल्या लोकांची भूक मारली. उंडे घेतले, देवाक दिनवासले. तेच परी मासडे वांटल्यो आनी तांकां जाय तितले वांटून दिले. आनी ती सगळी दादोशी जाली. इतली देवाची समजिकाय मनशा थंय. दादोशी जायसर देव मनशाक दिता. आनी देवाक जाय मनीस दादोशी जाल्लो, खुशाल जाल्लो. बाबडीनो,
ही देवाची पदवी. काना गांवांत आमी जेजू पयलींच मिलाक करता. सोरो खूब आसलो, लोक बरोच पियेतोच दादोशी जालो. आमकां मेवता सोरो बरो आसलो, एकदम बरो आसलो. देव दिता तेन्ना घर भरून दार ओत्ता इतलें दिता. पूण आमचें चिंतप धाकटुलें. आमकां सजमना तें. आमची सजमिकाय धाकटुली आसा, खूब धाकटुली आसा. देव दिता तेन्ना बरें तेंच दिता. बाबडीनो, देव आमच्या जिवितान बरें आसा तेंच करता. कित्याक देवाक आमची ह्या जिविताची जाण आसा. देव सजमता. आनी ह्या खातीर जेजून इतली समजीकाय ह्या लोकांक सगळें दाखयली. आनी आमी पळयता कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं न्हय. देवाक नाका कितेंच इबाड जालेलें. आमी सगळीं दादोशी आसलेलीं, खुशाल आसलेलीं देवाक जाय. तेच बरोबर कितेंच इबाड जालेलें देवाक नाका. बाबडीनो, आमी दादोशी आसा, कांय फावट इबाड करता. वेस्ट आमचे सुबेज आमी खूब पिड्यार करता. जेवण खाण पिड्यार करता. जायत्यो वस्तू आमी पिड्यार करता. देवाक आमी तशें केल्लें नाका. कित्याक नाका? आनिकूय जायतो लोक आसा उपाशी. आनिकूय जायतो लोक आसा जांचे कडेन कांयच ना. आमचे कडेन आमकां जाय तरी तितलें देवान दिल्लें आसा. हें ओळखून घेवंक ही समजीकाय आयज आमकां मागुया, सांतानाक फुडें घालून. बाबडीनो, आयचें पयलें वाचप. एक सेवक येता आनी एलिजाक उंडे दिता. एलिजेवान हे उंडे घेतले. ते खावूंक ताणें म्हटलें लोकांक दी. पूण ताच्या सेवकान परतीपाड केलो. 100 दादल्यांक हांव हें कशें दितलो? एलिजेबान फकत 100 दादल्यांची भूक मारलेली. जेजून 5,000 अदीक लोकांची भूक मारली. तूं ते लोकांक वाटूंक दी. एलिजेबान म्हटलें. ती खातोली आनी आजून उरतलें. एलिजेबान 100 लोकांची भूक मारली आनी उरलें थंयसर. फुडें आमकां मेवता. बाबडीनो, जेजू एलिजेबान व्हडलो. आनी ह्या खातीर संवसारांत येवचो आसलो तो प्रवादी दुबावाविरेत होच तो. अशें लोकान जेन्ना जेजून तांची भूक मारलेली तेन्ना म्हटलें, जेजू प्रवाद्यांचो प्रवादी, एलिजेबान व्हडलो. जेजू सोडवणदार, जेजू देव. बाबडीनो, आयज आमी तिसरें सांतानाचें नोवेन करता. जेजूची ती आजी आपल्या नातवा सवें समजीकाय तिची आसलीच आसतली. जायतें बरें चिंतप दुसऱ्या सवें समजीकायेचें आसलेंच. आयज तिचे स्विडोवणेन आमी देवा लागीं मागुया आमकांय थोडी सोजमीकाय दी देखून. आयच्या आमच्या विशयाचो दुसरो भाग म्हटल्यार बोगसणें. एका समजीक मनशानूच दुसऱ्याक बोगसूंक जाता. एका समजीकाय आसलेल्या मनशानूच जायते दुसऱ्याच्या जिवितान बरें हाडूंक जाता. सोजमीकाय ना. दुसऱ्याचें सूख आनी दूख दुसऱ्याक एका मनशाक सजमना जाल्यार हो मनीस दुसऱ्याक केन्नाच बरें करचें ना. जायते ताच्या जिवितांत वायट हाडटलो. हो मनीस केन्नाच दुसऱ्याचें बरें चिंतना. खूब सेल्फीश आपलेपणान बदतलो. बाबडीनो, आयज ह्या 5,000 लोकां मदें पळयता हांव 5,000 अदीक लोक आसलो. तांचे मदें जेजूचे दुस्मान नासले काय? आसलेच, आसतलेच. ह्याच मनशा थोडे मनीस घोडे जेजू कुर्सार मरता तेन्ना घोडे मुटलेले आसलेले. ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार. ताका मरण फावो. पिलाताच्या राज आंगणांत ताणें घोडे बोवाड मारलेली. ताका कुर्सार मार. ह्या जेजून तांची पोटाची भूक मारलेली. थुकता त्या पानार, जेवता त्या पानार खंय केन्नाच थुकचें न्हय. कांय जाणां अशीं आसात आमी. दुसऱ्यान आमकां जाय तें बरें केलां ताका वायट आमी कोत्ता. पूण बाबडीनो, आमचो जेजू, आमचो देव, समजीकायेचो देव, आमचो देव बोगसण्याचो कुर्सार मोत्ताना जेजून काय बरें मागणें केलें. बापा, भोगोस तांकां. ती नकोत ती कितें करतात ती.
आमी आमचें मागणें करुया. सांतानांक फुडें घालून आमकां समजिकायेचें काळीज दी, दुसऱ्यांक भोगसूंक आनी दुसऱ्याच्या बऱ्या संबंदान जिवंक बरें गिन्यान आनी जाणवाय सांतानांक फुडें घालून हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आयज मागुया. उबी रावया. ह्या वेळार आमचो बाबाट सोबे माजार आमी व्हडल्या ताड्यान उच्चारुया. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्तांव ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, आंकवार मारये थंय तो जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवन पळोवन सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी देवाचो आदार कायमची मागणी दोनया देवा मुखार दवरून आमी मागुया. हे मारेकार पिढे वेळार आमच्या धर्माच्या वडिलांनी आपल्या मागण्यांतल्यान भावतांतल्यान आपले पोरचे ताय समजिकाय दाखोवन आपले पोरचे भोगसणाचे पेटलेले दिवे जावं बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. एकामेकांताय आमी समजिकाय दाखोवन माये मोग एकवटान जिवन आमचे मोदें भाव भोणीपणाचो संबंद गोट करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आनी थोडेच तेंपान इलेक्शन वेंचणुक्यो जातल्यो. आमचो वोट, आमचो मत आमी बरे देवा भिरांतीचे आनी मनशांचो खरो मोग आनी सेवा करतल्या मनशां देखून आनी वेंचणुके वेळार आमचें मोदें खरो एकवट सांबाळूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आज नवेनाची मांदाबळ कोत्तल्या कमलातोड्या रावतल्या भाव भणीचेर देवान सांत आनाची मजतीन आपली बेसांव घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. सर्गीच्या बापा, आमची मागणी जायती, आमच्यो गरजो जायत्यो, हे आमचे भयणीन आमच्या सगल्याच्या नांवान थोड्योच गरजो तुजे मुखार दवरल्यात. आमच्या सुखांत दुखांत, आमच्या सगल्या गरजांनी बऱ्यांत आनी वायटांत तूं आमकां पाव. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं.
irkoldaná. Jézusie mas rokot zaumdi. Soglia kamka urgyan tuja. Jesus oda chitkun raudi. Yahani Surya Magna Isa Atwal Mokal Bapa Sugotani Bitaw Tuka Sugotami Bitaw Tuka. म्हज्या भाव भुडीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्रतेच्या आताबाक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती देणी आमी तुका वोपतांव ती तूं मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कोर आनी सासणाच्या सुखाक पावय हे आमी मागतांव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसू आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरातां उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काडी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारयेतावन जोल्म घेतलो खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावून सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी साश्णीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणें मेवच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतेलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ पोरगोटुया. सुमिया जेसू आमी गोंडो खाता आनी हे काल्सितले पियेता. पितले पावटी तूं वैभवाने सो आमी तुझे मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तार जाले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीत मेलेल्यांक सगल्यांक तुजे परजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये, देवाची माई सांगाती, भाग्यवन जुसे तिचो पोती, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर, भाग्यवन जुजेबाजा बरोबर, भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर, सांत आना बरोबर, सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाची जाणवाय आनी खरी समजिकाय आसतली जाल्यार बाबडीनो, पयले आमी आमचेच विशीं बरें चिंतूंक गरज, आमचेच विशीं बरी चिंतना आसूंक गरज. तेन्नाच दुसऱ्या थंय आमी समजीक जातल्या, दुसऱ्यांक केन्नाच आमी बक्षिनासतना रावची ना. असली जाणवाय आनी समजिकाय जेजूच्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं आयज आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सगल्या वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सगल्या पातकांतली सुटोय आनी सगल्या आकांतांतली आमकां वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया.
संसाराचे पाप गाठोले आमची गागृत कर आमची गागृत कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप गाठोले आमची गागृत कर आमची गागृत कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप गाठोले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी हो तो जेजू जिविताचो उंडो व्हड मोगान आनी खोल भावार्थान ताच्या जेवणांत वांटो घेवन दुसऱ्या तांय समजिकाय दाखोवन तांकां आमी बक्षितात ती सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली मोगाडा जेजू ह्या वेळार तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हणून हांव सत मानतां आनी म्हजे हात जोडून सरपट पडून हांव तुका नमस्कार करतां जेजू ह्या वेळार उंड्या रुपान तुका म्हज्या काळजांत घेवंक हांव शकना पूण एक खेरीत भाशेन तूं म्हज्या काळजांत यो तुका शेवलेल्या परी हांव तुका विंगयतां आनी तुजे लागीं मागतां तुजे सरशिल्लो वेगळो सरूंक केन्नाच म्हाका निर्मू नाका प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरा व्हरत्या मोगान आमकां घडून दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळो अशें कोर म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या शोमया वरवीं आयच्या ह्या तिसऱ्या नोव्याची मांडावळ करतल्या कोंबडा तोडे तुमकां भाव भयणांक आमी खेरीत भाशेन शाबासकी दिता आनी सांतानाचे मजतीन तुमी रावतात त्या वाड्याचेर तशेंच दर एका कुटुंबाचेर दोनया देवाचो खूब आनी खूब
आशिर्वाद मागता. पाद्रीगाराच्या नांवान तुमकां देव बरें करूं. बाबडीनो, 1 तारखेर सांतानाची परब म्हटल्यार येता ते आयतारा दीस आनी पोरबेक आमी जाणो चड जाणांक आमी येवंक मेळचें ना. तरी पूण यूट्यूबार तशेंच GCTVर ही मिसां आमी दाखयता. यूट्यूबार सकाळच्या 10 वरांचेर थावन चालू आसता तें, जाल्यार GCTVर सांजेच्या 4 वरांचेर. पोरबे दिसाक केराम फायनल आसतली. आमी सांगला ते भाशेन ही केराम फायनल जातली आनी हो टुर्नामेंट सुरू जातलो डबल्सूत तो बुधवारा दीस थावन सांजेच्या 4:30 वरांचेर. तुमी सगल्यांनी उमेदीन ह्या टुर्नामेंटान वांटो घेवचो. वर्साच्या वर्साक घोडे आमचे फुटबॉल टुर्नामेंट आसतालो, पूण अंदू ह्या मारामारीक पिडेक लागून अंदूय हो टुर्नामेंट जावचो ना. पूण आमी केराम टुर्नामेंट दवरला. कोणाक तितल्या जाणांक येवंक मेळचें ना, थोडेच जाण एकठांय जावन हो टुर्नामेंटांत वांटो तुमी घेवचो. आनीक फाट सगल्यांक तुमकां पाद्रीगाराच्या नांवान देव बरें करूं. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमचे फॅमिलीचेर पडूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान दुसऱ्यांक समजून दुसऱ्यांक बोगसूंक तुमकां धाडटा. देवाचे ओडुमकार. बाबडीनो, आनी एक एनाउन्समेंट करूंक विसरलो. हांगासर आमी बॉक्स दवरलेले आसा. वर्साच्या वर्साक ही सांतानाच्या नोवेनाच्या दिसांनी आमी जायतीं जाणां दानां हाडून घालताले. म्हाका दिसता आमी विसोत्ता बऱ्यो चाली. ही आदल्यांची तुमची चाल काय बरी. हे नोवेनाक हे पोरबेक तयार जाता तेन्ना आमी गरिबांचो उगडास करताले. ते तुमी करचे, विसरचे न्हय. म्हाका अशें दिसलें, पाद्रीगार आमचो फादर रॉकलीन गेलो, तुमी सजमली, हांवूय गेलो म्हणून म्हाकाय विसरली कशें दिसलें. सुमार आतां 1 म्हयनो जायत येता आमचो पाद्रीगार गेल्यार. म्हाका दिसलें तुमी म्हाकाय विसरली म्हूण. आनी हांव सजमलो पाद्रीगारा बरोबर, हांवूय गेलो म्हणून तुमी सजमली म्हणून. म्हणटकच नवो पाद्रीगार आयिल्लो आसा म्हणूंक सोदता, येवचें केन्नाय ताका वळखूंक. घोडे आतां विजीट करूंक पावचो ना. तुमकां वेळ आसा तेन्ना उदी करून सकाळचें मेळोंक येवचें ताका. खूब खुशाल तो जाता आपल्याक मेवल्यार. ओळख करून दिवची, हांव अमक्या अमक्या वाड्यार रावतां, आनी तुमचोय एकल्याचो येवकार ताका दिवचो. म्हणटकच ह्या बऱ्या कामाक तुमी हाजीर आसात म्हणून सजमता. आनी विसरचें न्हय दानां घालूंक. देव बरें करूं. तुझे कुशीन सोदोयलेंकी देवा माता आगवारी तिचे कुशीन देवा पुतू माये तुझो मोगाल नातू तिचे कुशीन देवा पुतू माये तुझो मोगाल नातू तुझे गिबार आनोन तोरू लेखिराई आसोड कोरू लेणगिराणे नातुरासा वोडुराणे मोती तुका लेखिराणी नातुरासा वोडू